नमस्कार. देव बरी सांज आवडेता कोकणी उलोय लंडन फुलोय ही कार्यावळ पळोवणाऱ्यांक आणि आयकवणाऱ्यांक 99.8 FM आवाज कम्युनिटी साउथ एप्टन UK हांव सूचना परतून तुमच्या मुखार घेऊन आयला एक माझी धाकटीशी कविता. कवितेचे नाव जावन आसा बापूजी नमन तुका. चला तर ऐकूया माझी ल्हानशी कविता. राष्ट्रपिता जग तुका म्हणटा, राष्ट्रपिता जग तुका म्हणटा, पण मोगान तुका बापू म्हणटा. राष्ट्रपिता जग तुका म्हणटा, पण मोगान तुका बापू म्हणटा. तुवें आमकां सगळ्यांक रस्तो दाखयलो, तुवें आमकां सगळ्यांक रस्तो दाखयलो, खरें आनी बरें हाचो धडो शिकयलो. तुवें आमकां सगळ्यांक रस्तो दाखयलो, खरें आनी बरें हाचो धडो शिकयलो. आमी सगळीं भुरगीं तुजी, तूं आमचो मोगाळ बापू. आमी सगळीं तुजी भुरगीं, तूं आमचो मोगाळ बापू. सादो वेश तुजो गर्व नासलो तुका, सादो वेश तुजो गर्व नासलो तुका. खादीचो एक पंचो वा बापू तुजी शान, खादीचो एक पंचो वा बापू तुजी शान. एका बडयेन तुवें इंग्रजांची मुळां हालयली, एका बडयेन तुवें इंग्रजांची मुळां हालयली. आमच्या भारत मातेक तुवें आजाद केली, आमच्या भारत मातेक तुवें आजाद केली. दवरली तुवें देशाची शान आनी मान, दवरली तुवें देशाची शान आनी मान. राष्ट्रपिता जग तुका म्हणटा, पण मोगान तुका बापू म्हणटा. राष्ट्रपिता जग तुका म्हणटा, पण मोगान तुका बापू म्हणटा. नमस्कार. समजता तुमकां माझी धाकलीशी कविता आवडली आसतली म्हणून. देव बरें करूं.